नमस्कार येवकार। आम्ही सध्या आसा GVM सर्कलाच्या सायडीनूच जी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आणि आम्ही जर हांगा पळयले आसत ज्या तरेन आमी तुमकां विज्युअल दाखयता, ही जी फाटल्यान आमकां दिश्टी पडटा ती आमकां कॉलेज ही कॉलेज जावन आसा GVM कॉलेज आणि तेज्या सायडीनूच हो जो आमी फाटल्यान तुमकां दाखयता हो कचरो जो आसा हांगासर घाणी पडलेल्यो आसात आणि आमकां हेज्यान पयलीं बी हांगासर अशीच आमी न्यूज केल्ली की अशा पद्दतीची हांगासर घाण जाता म्हणून, पुणून आमकां 2 ते 3 दीस जाले परत वॉट्सअपाचेर मेसेजी येता, फेसबुकाचेर मेसेजी येता की तुमी तरी हें मातशें हायलायट करचें आनी मातशी पंचायतीक जावं ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA जो आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो ताका मातसो जाग करून दिवची म्हणून। खरें म्हटल्यार ही जी शेड आसा ही नॅशनल हायवेक पडटा अशें म्हणून आयकूंक मेळटा, पुणून जर तर ह्या मतदारसंघाचो आमदार जर सुदीन ढवळीकर बाबा आसत जाल्यार सुदीन ढवळीकर बाबान हेजेर थोडोसो म्हाका दिसता काम करीत जाल्यार ही जी आसा ही घाण जी आसा हांगासर पडलेली आसात ही हांगासरल्यान क्लियर जातली। लोकांची मागणी आसा कारण हांगासर लागींच कॉलेज आसा, सामकी तेकोन कॉलेज आसा आणि ह्या कॉलेजीचे भुरगीं जी आसा ही हांगासरल्यान सबंद वास घेता। आता मोठो पावस पडटा त्या कारणान हे जे आसा हे हांगाच न्हू की सकयल सुद्दां हो कचरो जो आसा हो रस्त्या वयल्यान हुबोन सकयल पावल्लो आसात। पळयत रावात फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक, न्यूज डेली।